Competency-based training workshop was inaugurated under the joint initiative of Perne Vikas Manch and Sumitra Foundation to promote skill development and capacity building. The program was formally inaugurated by Dr. Sanjay Korgaonkar in the presence of Divyani Korgaonkar, Mr. Mahamal Avnikar and Professor Shri Naik. The workshop aims to enhance practical skills and improve training outcome for participants, marking a step towards strengthening local educational and development initiatives in the region. आयचो हो प्रोग्राम करपाची इच्छा एकूच आसलेली की पेडण्याचो विकास कसो जातलो की जेन्ना विचार केलो तेन्ना पेडण्याचो विकास फक्त एम्प्लॉयमेंट नोकरी जनरेशन करप भुरग्यांक जर नोकरी ना जाल्यार पेडण्याचो विकास जावंक शकना सो जेन्ना विचार येयलो तेन्ना म्हाज्या बरोबर जी टीम आसलेली ते सगळे जे आसा ते पेडणे विकास मंचाचेच व्यवस्थे आसा आनी हेंच्यांनीच एक फुडाकार घेवन आमी एक विचार केलो की जर आमकां गव्हर्मेंट जॉबान जर आमकां खंय तरी आमच्या भुरग्यांक फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार तांकां एक कोचिंग सेंटर करचें पडटलें आनी ही कल्पना केन्ना येयली ज्या दिसा गोवा गव्हर्मेंटाचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणी स्टाफ सिलेक्शन मार्फत गेली 1 वर्सां जे एम्प्लॉयमेंट आसलेले ते तेच्या मार्फत सुरू केले जेन्ना हे तयार जालें तेन्ना फक्त एकूच प्रॉब्लेम जावंक लागलो सामान्य भुरग्यांक की रिजनिंग आनी मॅथमॅटिक्स ह्या विशयान खंय तरी ते कमी पडपाक लागले आनी पेडणे सारक्या शहरा दुसून खुबशीं कमी भुरगीं थंय पावलीं मेरिटान आयलीं आयज जेन्ना पेडण्या हे वर्सा 12वी आनी 10वी हे दोनूय एग्जामीक पेडण्याच्या भुरग्यांनी टॉपर आयलेली फर्स्ट इन ऑल ओवर गोवा इन टर्म ऑफ पर्संटेज जे आसले तितून तेन्ना हो विचार आसलो की इतकी हुशार भुरगीं आसा तांकां पयल्या नंतर एक विचार आयलो की आमी कित्याक हें करचें न्हू की CBT कोचिंग कित्याक स्टार्ट करचें न्हू जेन्ना CBT कोचिंग करता तेन्ना एक प्रामुख्यान कोण करूंक शकता तर आमकां बोधी एकाडमी जी गोंयान प्रामुख्यान जी स्टाफ सिलेक्शन किंवा GPSCचे एग्जामी आसता त्या सगळ्यात जे भुरगे दिता तांकां ते ट्रेनिंग करता सो तेन्ना हांवें तेचे कडेन मेळून विचार करून ही CBT कोचिंग सेंटर पेडण्यान हाडपाक प्रयत्न केलो ते म्हाजे बरोबर आसा आयज ते सुद्दां हांगासर उपस्थित आसा कारण बोधी एकाडमी ही प्रिमियर इन्स्टिट्यूट आहा गोंयान खुबशे भुरगे ह्या तेंचे कडेन वचून शिकता आनी ते फुडें ही एग्जाम क्रॅक करता आनी थंय गव्हर्मेंट जॉब मेळटा तांकां आयज म्हाका बरें दिसता की आयज पयले स्टेप हे पेडण्यान ही म्हाजी कल्पना आतांची नासलेली गेली 6 म्हयन्याची कल्पना आसली आनी आयज ती साकार जालेली आसा कारण खुबशे हे आसलेले की फिजिबिलिटी सर्टिफिकेशन हे सगळे तयार करचे पडले हे ऑफिस तयार करचे पडले जशें जाय तशें तांकां आनी अशी जी सेंटर आसा अशें आनी गोंयान खंयचें नासतलें अशें आमकां दिसता हे सगळी फॅसिलिटी आसा स्मार्ट टिचिंग एड्स हांगासर आसा हे फक्त CBT पुरते मर्यादित ना तर हांगा स्कील डेव्हलपमेंट हो सुद्दां नेक्स्ट प्रोजेक्ट आहा ज्या भुरग्यांक टॅली किंवा ज्या भुरग्यांक वेब डिझायनिंग अशें ज्यो कंप्युटर हेचे एड्युकेशन घेवपाचें आसा त्या भुरग्यांनी हांगासर येवन फ्री एड्युकेशन घेवचें 3 म्हयन्याचे 6 म्हयन्याचे कोर्स आसतले हे ज्या भुरग्यांक स्कील दिवपा खातीर तयार केलेले आसा आयज हांव सदांच चिंतता की आमचे पेडणे कित्याक फाटी फक्त फाटी पेडणे ना पेडण्याचें नेतृत्व फाटी आहा म्हणून आयज पेडणेकार फाटी रावले आयज इतके हुशार भुरगे आसा आनी जेन्ना हांव स्कुलान वयता तेन्ना दिसता की प्रत्येक जी स्कूल आहा थंयसर साधन सुविधा खुबश्यो कमी आसा पण थंय खूब हुशार आनी मेहनती भुरगे आसता विद्यार्थी आसता तशेंच तेंच्या बरोबर तांकां मार्गदर्शन करपी अशे खुबशे शिक्षक वर्ग आसा ते खुबशी मेहनत घेता म्हणून आयज हो तांकां बरो रिजल्ट मेळटा तेन्ना आयज म्हजो प्रयत्न आसा की हेच्या फुडें सुद्दां अशा जे भुरगे फुडल्या शिक्षणान वचूंक शकता तांकां नीट एग्जामीक तयारी करची आसा आनी ते जर गरीब आसा होतकरू आसा ते आमच्या मार्फत तांकां पूर्ण शिक्षण जें आसता तें आमी दितले हें तुमकां आश्वासन दिता